बापाचे आनी पुताचे तो तिसरो आयतार आमी तिसरी वात पेटयता पिंक कलराची उगडास करता की आयतार आमकां देवा सगळे संतोषूंक आपयता रिजॉयस आनी त्या पासत आमी जितली लागीं पावता जेजूच्या जल्माक तितली खुशालकाय आमचो आनंद आमचो वाडटा हें जेन्ना आमी कोण आयता तेन्ना आमच्या शिक्षणाच्या देण्यांतल्यान जेन्ना आज आमी शिक्षणाक भेटयल्लो आयतार पाळटा तेन्ना ही खुशालकाय आमकां फावो जावंक आमच्या शिक्षणांतल्यान आमी दुसऱ्यांच्या जिवितांत खुशालकाय हाडूंक आमी शिकल्या तातूंत फकत म्हजोच फायदो न्हू पूण समाजाच्यान दुसऱ्यांचें बरेपणूय आमी चिंतूंक आनी भाशेन हो संतोश जो जेजून आमकां दिला तो आमी दुसऱ्यांकूय असो वांटूंक ही वात पेटयता आसतना हे मिसांत वांटो घेता आसतना आमकां कृपा मागुया. कोण कडेन जाय थोडे फावटी देवान आमकां गिन्यान दिलां आमी शिकल्या कोण कडेन आपस्वार्थी जिणेन आमी जियेला आनी शिकपांतल्यान कडेन आमी काडला उजवाड हाडचे सुवातेर आमी शिकून कडेन थोडे फावटी ब्रूत जाल्या शिकून आमी कितें समजूंक सुवातेर आमी आमची काळजां मनां धांपल्यांत दूख धरून असल्या पातकांचें बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया आमच्यो गरजो मागणे दिनवास आमी देवा मुखार हाडुया. ही मिसाची भेट आख्खेक फिरगोजे खातीर आमी भेटयता. थोडे फिरगोजेंतलो दर एक कुटुंब बापाच्या हातांत घालुया. आज आपलो वाडदीस मनयतात लग्नाचें वरस मनयतात तांच्याय पासत आमी मागता आनी कोवीड-19 हे पिडेंत कश्ट वतल्या बाबा भयणांक जेजूची पेकोवणी मागुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा आमी तुजीं भुरगीं सोम्या जेजूच्या जल्माचे परबेक काळजाच्या उमाळ्यांनी ओतरेकून रावता. येदो व्हडतो सोडवणदार आमकां हाडटा तो आनंद भोगूंक आनी ताचो जल्म सदांच व्हडा संतोशान समरंबूंक आमकां फावो कर म्हूण विस्वासान आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान येता आनीक राजवटकी चलयता सासणाच्या ससनांक. खोदेला इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा
ताणें म्हाका अभिशेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कापसोल्या काळजां बरीं करूंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक, कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडोवंक, सर्वेस्पराचे कुरपेचे वरस आनी आमच्या देवाचे जोडटेचो दीस परगट करूंक, दुखेस्तांक बुजवण दिवंक ताणें म्हाका धाडला. हांव सर्वेस्परा सोवे कुशालकायेन मुरगोडटां आनी म्हजो आत्मो म्हज्या देवा सोवे संतोसान बोल्ला. फुलांच्या झेल्यान निटयलेल्या एका न्हवऱ्या परी आनी भांगारान श्रिंगायलोले एके उकले भाशेन ताणें म्हाका न्हेसयलो. ताडोनाच्या आंगोस्त्रांनी आनी प्रमाणीकपणाच्या शेल्यान म्हाका गुंतलायलो. जशी जमीन झाडां उत्पन्न करता आनी बागेंत बियां किल्लून वयर सरतात, तशेंच सर्वेस्पर राष्ट्रांचे नदरे मुखार प्रमाणीकपण आनी वाखाणणी किल्लून वयर सरोशींक करतलो. देवाचें उतोरें. देव आमचे कडेन उलयला, ताच्या उल्याक आमचो मोगाचो जबाब हे परी. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. सगळीं म्हणुया. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. ताणें ल्हानवेक चाकोरणीचेर दिश्ट घाली, सगल्यो पिणकां म्हाका बागी म्हणटल्यो. सोर बलिश्टान म्हाका केली अजापां, पवित्र उर्चीत सदां उर्चीत ताजें नांव. सबब म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. आपली भक्ती करतल्या तांय आमचो देव पिणके पिणकेंत काकलूत दोया दाखयता. आपलो बलिश्ट हात उबारून सर्वेस्पर काळजां मनांत गोर दोत्तल्यांक धांवडायता. सबब म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. पदवेदार सोदरां वयर शेवटिता, ल्हानविकांक तो माये मोगान वयर काडटा. मुकोलेल्यांक दादोस करता देण्यांनी, गिरेस्तांक जाल्यार खाली करून परतिता. सबब म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. उगडास धरून आपल्या दोया मोगाचो इस्रायलाक आपल्या चाकराक बालगिता. अब्रामाक आनी ताचे धू पुतांक दिल्लें उतर विस्वाशी देव सांबाळटा. सबब म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. भाग्योंत पावलोन तेसोलिनीकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, सदांच कुशाल रावात, थांबोन आसतना मागणें करात. जाता तें जावं. सदांच आर्गां दियात, कित्याक जेजू क्रिस्ता सोवे तुमी तशेंच केल्लें देवाक जाय. आमचो स्वास दामून दवरी नाकात, भाकणेची बेपरवा करी नाकात, पूण सगल्यांची तपासणी करून कितें बरें तें घोट सांबाळात. सगळे तरेचें वायट पयस करात. शांती दिता तो देव तुमकां सगळे वाटेन पवित्र करूं आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक तुमकां म्हणजे तुमचो आत्मो आनी कूड चूक नासतना सारकी सांबाळूं. तुमकां आपयल्यांत तो विस्वाशी आनी बासायलां तें तोच शांती पावयतलो. देवाचें उतोरें. देवा शुभ वर्तमानाक आमचीं काळजां मनां तयार करूंक सगळीं उबीं रावया. Sorvespora, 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 Zoi Zoi. Sorvespora, Sorvespora.
सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा गरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला सर्वेस्पराक जय Sorvesporak, Sorvesporak, Sorvesporak zoi zoi. Sorvesporak, Sorvesporak, Sorvesporak zoi zoi. सर्वेस्पोर तुमचे ईश्वी आसूं जुवावा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान Somia. देवान धाडलेलो कोण एक मनीस आसलो ताचें नांव जुवांव सगल्यांनी भावार्थ दवरचे खातीर उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक म्हूण तो गोवाय कसो आयलो तो आपुणूच उजवाड न्हय आसलो पूण उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक तो आयिल्लो ही जुवांवाची गोवायकी तूं कोण गाय म्हूण ताचे लागीं विचारूंक जेन्ना जुदेवांनी याज्ञिकांक आनी लेवितांक जेरुजाल्यातावन पाठयले तेन्ना ताणें सारकें परगट केलें ताणें म्हळें ताणें ना म्हणलें ना ताणें उक्तेपणी सांगलें हांव क्रिस्त न्हय आनी ताणें ताका म्हळें तूं कोण तर ताणें ताका म्हळें हांव एलिजा न्हय तूं प्रवादी बी आनी ताणें म्हळें ना तेन्ना ताणें ताका म्हळें अशें जाल्यार तूं कोण आमकां पाठयला ताका आमी कितें सांगचें तुजे विशीं तूं कितें म्हणटाय जुवावान म्हळें इजायास प्रवाद्यान सांगून दवरला सर्वेस्पराची वाट नीट करात असो अरण्यांत एक ताळो बोब मारता हो ताळो हांव ताका फारिजेवांनी पाठयलोले ताणें ताचे लागीं आनिकूय विचारलें तूं क्रिस्त न्हय एलिजा न्हय आनीक प्रवादी न्हय जाल्यार स्नान कशें दिताय आनी जुवावान परतीपाड केलो हांव स्नान दितां तो उदकान दितां पूण तुमी वळखो नाशिल्लो एकलो तुमचे मदें आसा तो म्हज्या उपरांत येतलो पूण ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना हें बेतानायन जॉर्दानाचे पोल दोरी जो हांव स्नान दितालो थंय घडलें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें अपुर्बायेच्या भावा भयणानो थोडेच दीस फाटीं कोणें म्हाका वॉट्सॅपाचेर ही मॅसेज धाडली तुमकां तें हांव वाचतां वॉट इज एड्युकेशन एट द एंड ऑफ वर्ल्ड वॉर II this letter was found in a Nazi concentration camp. It is addressed to teachers. Dear teachers, I am a survivor of a concentration camp. My eyes saw what no man should witness. Gas chambers built by learned engineers. Children poisoned by educated physicians. Infants killed by trained nurses. Women and babies shot and burned by high school and college graduates. So I am suspicious of education. My request is, help your students become human. Your efforts must never produce learned monsters, skilled psychopaths, and educated illiterates. Reading, writing, arithmetic are important only if they serve towards making our children more human. अपुर्बायेच्या बाबां भयणानो ही मॅसेज वाचता ही उतरां वाचता कोणाच म्हज्या काळजाक ती बसली कित्याक जेन्ना हांव अमेरिकाक शिकप करतालो तेन्ना म्हाका सोयीक मेवलो ऑस्विच हांगासर हे कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्प आसा थंयसर बॅट दिवपाक आनी जेन्ना ही उतरां वाचतालो तेन्ना म्हज्या आंगाची ल्हंव उबी जाली कित्याक जेन्ना हांव थंयसर गेल्लो आनी थंयसर ते वस्तू जेन्ना हांवें पळयलेलो तेन्ना खरेंच हो जो मनीस कितें सांगता तें सत थंयसरले ते पळोवन जे भाशेन तें बांदलां द गॅस चेंबर उपरांत थंयसर सगळे वस्तू दवरलेल्यो आसात ते तांच्यो सुटकेस्यो तांचे मोचे दादल्यांचे हाडाचे सगळे वस्तू कॉलगेट टूथब्रश बावली डॉल्स आवयांच्यो शूज थंयसर राशीक मारलेल्यो आसात थंयसर केस हें सगळें पळयता आसतना कितें तरी कुडीक भोगलें आनी हें सगळें पळोवन भायर सरता आसतना थंयसर एक मॅसेज बरयलेली आसा
If we don't learn lessons, history will repeat itself. हातूंतल्यान जरी तर आमी तरी लिसांव शिकोनान जाल्यार हिस्ट्री विल रिपीट इटसेल्फ. आनी तोहेंच मोगाच्या बाबा मिनोन कितें हे आमच्या आधुनीक काळांत घडटा तें आमी पळयता. आज आमी व्हडल्या काळांत जियेता आमी म्हणटा, ज्या काळांत कितली टॅक्नॉलॉजी वाडल्या पळय. ह्या काळांत हे पळय हे वस्तू आसात, हे वस्तू उदेशी आमी आख्ख्या संवसाराक पावता. गिन्यानान घडलेल्यो वस्तू, बऱ्यो वस्तू, ह्यो ज्यो वस्तू आमकां एकामेकाक मेळयतात. गिन्यानान मनीस पळय आज इतलो मुखार पावलेलो आसा. पूण दुसरे वाटेन हें सगळें घडटा तें कितें काय? हो शिकलेलो मनीस आज कित्याक दारून जाला काय? हो शिकलेलो मनीस आज कित्याक चोरपाक लागला काय? हो शिकलेलो मनीस आज कित्याक खराब जाला काय? हो शिकलेलो मनीस आज कित्याक एकामेकाक जिवेशी मारता काय? कित्याक ताका भुरग्यांचे चुरचुरे नाय काय? येद्या शिकलेल्या मनशाक कित्याक आवयांक मान दिवपाक घोमना काय? कित्याक हो शिकलेलो मनीस आज मोगाच्या बाबा महिन्यानो ह्यो सगल्यो चळवळ्यो करता? जें कितें समाजाक, जें कितें पोरचेक उपकारो ना तसलें तो हाडूंक लायता, हाडूंक सोदता. कित्याक हो शिकलेलो मनीस आज इतलो आपसवार्थी जाला काय? कित्याक हो शिकलेलो मनीस आज इतलो धारून जावन दुसऱ्यांक तो निसंटोन हाडटा काय? जायते विचार येतात. आमी शिकता आमच्या बरेपणा खातीर, शिकता आमच्या फुडारा खातीर, शिकता आमी 2, 3, 4 पयशे जोडच्या खातीर. पूण हे 3, 4 पयशे जोडपा खातीर हांव शिकलेलो मनीस खंयचे वाटेन चलता काय? आनी ते पासत मोगाच्या बाबा म्हण आज हो आयतार जेन्ना शिक्षणाक भेटयल्लो आयतार आमी देवाक आर्गां दिता. ह्या शिक्षणाच्या मळार आमकां जायतें मेळ्ळां. ह्या शिक्षणाच्या मळार जायतें मेळ्ळां देखून आज आमचो फुडार जायतो परजोडीत जाला. ह्या शिक्षणाच्या मळार आमकां जायतें मेळ्ळां देखून आयज आमचें जिवीत उजवाडीत घडये जाला. आज घडये आमी दादोशी आसा, आज घडये आमचे कडेन चड कितें पयशे आसात, आमचो धंदो चलता, आमचें कुटुंब चलता. आनी ह्या शिक्षणांत आज जायतें मेळ्ळे करून देवाक दिन वाचतना ओदिकूय हें शिक्षण कशें आमच्यांनी आमच्या जिवितांत मुखार व्हरूं येता काय? आज तोच जेजू ताचो जुल्म आमकां तें शिकयता. आज जेन्ना ह्या देवाच्या उतराचेर आमी उजवाड घालता, त्या नियाळा काडटा, तेन्ना आमी कितें आपणावंक येता काय? देखून आज आमी जॉन बावतिस्ताक पळयतात ते जायते जाण आमी म्हणटले शिकलेलो मनीस तो कसली डिग्री केल्या काय ताणी? ताच्या पायन कसली पोस्ट ग्रॅज्युएट डिग्री केल्या काय? सायंटिस्ट काय ताचो पाय? ताची माय कितें व्हडली लेक्चरर काय, एडवोकेट काय? आनी हे शिवट मनांत आमकां आयकूंक येता तेन्ना देवान धाडलेलो कोण एकलो मनीस आसलो, ताचें नांव जिवांव. व्हडले फॅमिलींतलो तो, अमेरिकाक आनी खंय शिकप केलेलो तो, व्हडली पोस्ट डिग्री घेवन येयलेलो, देवान ताका विचून काडला. शिकलेलो तो? आमी जायतीं जाणां म्हणटलीं ना फादर ताका एड्युकेशन ना, नेणार तो. पूण तरूय म्हज्यान तुज्यान चड शिकलेलो तो, तरूय आमच्या मनान चड ताका जाणवाय आसा. देवा कडल्यान आसलेली जाणवाय ती बुकांचेर डिग्रीचेर नासलेली ती ताणें भावार्थान आपणायलेली ती. हेंवूय शिकप आसा, हिवूय जाणवाय आसा. देखून आयज मोगाच्या बाबा महिन्यानो आमी अन्याय करता आसतना हे जाणवायेचेर, हे शिकपाचेर आमी ध्यान मन लक्ष घालपाक आमकां देव आपयता. कित्याक जॉन बावतिस्ट त्या शिक्षणांत आमकां मुखार व्हरता. पयलीं सुवातेर ताच्या जिवितांत नदर मारल्यार आमकां गमता की शिक्षण म्हणटा तें आमकां उजवाड हाडपाक जाय, काडूंक पाडूंक जायना. उजवाड तो आपूण न्हूय उजवाड आसतना उजवाडाक गवाय दिवपाक तो आयलो आनी ताच्या उजवाडान ताणें आपलें जिवीत उजवाडीत केलें. देखून ताणें म्हणलें तुमचे मदें कोण एकलो आसा, तुमी ताका वळखनात पूण तो वळखता. हांव तुमकां पवित्र उदकान स्नान दिता पूण तो तुमकां पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. ताच्या वाणाची वाडी सोडूंक म्हाका तांक ना. हें पळय ताचें शिकप, हो पळय तांचो भावार्थ. हातूंतल्यान ह्या उजवाडान तो आपलो जिवीत उजवाडांत हाडटा. आनी देखून पयलें जें कितें आमच्या जिवितांत शिकल्या जरी तर जाल्यार आमी करूंक जाय म्हणटात तें उजवाडाचें जिवीत. हांव शिकलेलो मनीस म्हज्यान काळोखान जियेंक जायना. हांव शिकलेल्या मनशान त्यो काळोखाच्यो वस्तू आसा त्यो करपाक जायनात. हांव जरी तर शिकलेलो मनीस जाल्यार हांवें काळोखाच्या रस्त्यार चलपाक जायना. शिकला हांव, उजवाड मेवला म्हाका, गिन्यानाक म्हाज्या उगडला म्हजें गिन्यान, नको आसलोलें तें शिकलो. पूण आमी त्या फारिजेवा भाशेन वयकिना. ताका तें पाटयल्लें पळय, गिन्यान उजवाडायलें ताचें, विचारतात ते, जाणा जावपाक सोदतात ते तूं कोण? आनी तो सांगता आपूण कोण तो. ताचें गिन्यान उजवाडलेलें काय? जाका ताणें पाटयल्यात ताका असो ताणें कितें सांगलें काय? नको आमी खरें तें सांगलें काय? देखून आयजो समाज तसोच जाल्लो आसा.
शिकले आमी गिन्यान आसा बरें वायट तें विचून काडपाक आमकां कळटा तरूय काडुकाची रूच आमकां उजवाडाचो आमकां कांटाळो येता भिरांत दिसता पूण जोहान बावतीस काळजीदार उजवाडाचे रस्त्यार चलूंक तो आज आमकां उलो करता दुसरे सुवातेर थंयसर मोगाच्या बाबा शिक्षण आसा थंयसर सोत आसा फोट मारली ना ताणें मारूं येताली कित्याक तांकां दिसलेलें की हो क्रिस्त हो सोडवणदार देखून ते म्हणटा तूं जर तर क्रिस्त न्हू सोडवणदार न्हू तूं स्नान दिता तें कशें तर ताणें फोट मारूं येताली सगळें आपणाशें घेवं येतालें ओय तुमी सोदतात तो हांवूच हें सगळें करता तातूंतल्यान जाय तें बरेंपण येतालें हांव तो म्हणून येतालें पूण ताणें फोट मारली ना सोत तें सांगलें हांव न्हू तो तुमी सांगतात तो न्हू हांव प्रवादी न्हू हांव एलिजा न्हू सोडवणदार तुमचे मदें आसा येतलो तो येयलो तो आसा तो तुमी ताका वळखनात मोगाचे बाबा भयणानो हांव शिकला तो जाल्यार म्हजे सगळें तें सोत आसपाक जाय जाल्यार शिकलोलो मनीस फोट्यो कित्याक मारता काय तो शिकलोलो मनीस इल्लिगल वस्तू कित्याक करता काय शिकलोलो मनीस ही वस्त करपाक जायना म्हूण जाणा जाल्यार पोदवेन पयशे घेवन ती वस्तू घडटात कित्याक काय आज हो शिकलोलो मनीस कित्याक पोदवेन स्वतान जियेंक जाय आसलेलो जाल्यार शिकलेल्या मनशाच्या गिन्यानार कित्याक वचनात काय बाबा ती शेतां रोयताली शेतां ती पाड कोरया हें कित्याक चिंतलेल्या मनशाक येता काय तें कित्याक ह्या गिन्यान आसलेल्या मनशाक समजना काय की आमच्या गोंयांत कोल आयलो जाल्यार हें आमचें माणकुलें गोंय काबार जातलें म्हणून कित्याक शिकलेलो मनीस समजना काय कित्याक फोटिंगपणान हें सगळें आमच्या गोंयांत भितर हाडूंक सोदता काय तो कित्याक शिकलेल्या मनशाक समजना काय की ती झाडां पेडां कातरल्यार आज आमचो इतिहास जातलो म्हणून हे आमच्या भुरग्यांक बरो फुडार मेळचो ना म्हूण कित्याक शिकलेलो मनीस ह्यो काडुकाचे आनी फोटिंगपणाच्यो वस्तू करतात काय आनी कोवीड आसतना लोकांची तोंडां बंद करून सॅक्शनां घालून थंयसर फायल्यो पास करप शिकलेलो मनीस घेणार न्हू तो पूण शिकलेल्या मनशाचें गिन्यान खंय पावलां काय आनी ते पासत मोगाचे बाबा म्हणून आमी गिन्यानी मनीस आमकां गिन्यान आहा म्हणी म्हणटात जाल्यार आमी असल्या वायटाचेर निशेध मारपाक जाय हो शिकलेलो मनीस असलें फोटिंगपण पयस करूंक वावुरता शिकलेलो मनीस जें कितें आडेचें नाडेचें आसा तें कुशीन उडयता शिकलेलो मनीस उजवाडा खातीर मरूंक तयार आसता स्वता खातीर तो मरूंक तयार आसता जाल्यार जोहान बावतिस्तान आमकां तें शिकयलें स्वता खातीर फोट मारली ना ताणें स्वत आसलेलें तें उक्तें केलें मरोंक पडल्यार मरो पूण स्वता खातीर मरतलो हें आमकां गिन्यान सांगता तिसरे सुवातेर मोगाच्या बाबा भयणानो आमी शिकलेलीं मनशां जाल्यार आमच्या सगळ्यांक खुशालकाय आसपाक जाय एड्युकेशन शूड लिबरेट अस एम आय रायट एड्युकेशन शूड फील आवर लायफ्स वीथ जॉय एड्युकेशन शूड लीड अस टू हॅपिनस हांव जर तो शिकता जाल्यार हांव दुकांत आसूंक शिकना आय एम लर्निंग म्हाका शिकोवंक जाय कित्याक टू मेक माय लायफ ब्रायट एंड ब्युटिफूल आनी त्या पासत आयज पळय हो उलो सोडवणदार येता रिजॉयस ही वॉन्ट्स टू मेक युअर लायफ ब्युटिफूल देखून आयच्या पयले वाचपांत आमी आयकलां हो सोडवणदार येता तो बरी खबर परगटूंक येता गुलुमाक आसलेल्यांक सोडोवंक तो येता जावं कोण कोश्टवतल्यांक तो उजवाड दिवपाक तो येता बरी खबर ती हो तो सोडवणदार आनी देखून गिन्यान आमच्या शिकलेलें गिन्यान शूड लीड अस देर टू बी लिबरेटेड टू बी फ्री शिकोनूय स्ट्रेस शिकोनूय आमी बणकोणीत आसात शिकोनूय आमच्या जिवितांत निराशीपण शिकोनूय आमी पळय कितली कश्ट वता ती पळय कित्याक काय कित्याक आमचें गिन्यान आमी कुशालकायेच्या रस्त्यार सांबाळिनात ही आमच्या गिन्यानान ह्या शिकपान आमी कुशालकाय आहा ती आमी आपणायनाय आमची नदर आनीकूय आसता जायते फावटी आनी त्या खातीर आमी कितलीं पळय निराशीपणां शिकले आमी पूण सुसेग आसा शिकले आमी कुशालकाय आसा शिकयला आमी भुरग्यांक पूण दादोसकाय आसा शांती आसा आनी कित्याक ना काय कित्याक आमकां शिकोवप आमकां खूंय व्हरता इट शूड लीड अस टू जॉय इट शूड लीड अस टू रिजॉयस इट शूड लीड अस टू लिबरेट आवर सेल्फ लिबरेट अदर्स हे हो जो फोड खऱ्या शिक्षणाचो एड्युकेशन कॅनॉट पुट अस इन प्रिझन इट कॅनॉट ट्रॅप अस एड्युकेशन शूड एनलायटन अस हे आमी म्हणटा एड्युकेशन आमच्या काळजा मनात उजवाड हाडपाक जाय हो उजवाड कुशालकायेक व्हरता तसलो तर मोगाच्या बाबा भयणानो आज इल्लो नियाळ करता आसतना हांव जरी तो ओळखून घेता दॅट आय एम अ एड्युकेटेड लेट बी अ एड्युकेटेड पर्सन लेट अस नॉट बी एड्युकेटेड इलिटरेट्स बरें दिसना शिकलेल्या मनशाक भ्रूत म्हणपाक राग येता हांव शिकला तूं म्हाका भ्रूत म्हणटा
पूण कोरन्यो थोडे फावटी आमच्यो ताज्यान पास जातात. हांव शिकलां, शिकप म्हणटा त्या बुका वयल्या म्हणना, पूण शिकप जे जाणवांच्या अनुभवान आयलोले देखून आज आमकां थोडे आमच्या आवय बाबाची आमकां ओत दिसतली. ही आवय बापाय कोण व्हडली शिकलेली ना, ताणें आपल्या भुरग्यांक शिकयल्यात, पूण ताचें शिकप तांचे जाणवायेक कोणाच्यान सोर करपाक जायना. आज आमकां आवय बापायची इश्टी मोसांव दिसतले, शिकलेली मनशां न्हय ती, आमी शिकल्यात, आमकां शिकयल्यात ताणें, पूण ताणें आपणाक आसलेल्या शिकपा उद्देशी आपलो घोराबो सांबाळलो, भुरग्यांक बरी देख दिली, भावार्थ दिलो. आनी आज तुमकां मनशां केल्यात जाल्यार तुमी तें फुडें व्हरपाक, तुमी तें तुमच्या भुरग्यांक दिवपाक, तुमी ह्या शिक्षणाचो फोड उजवाड कितें तो ताच्या काळजा मनान घालच्यात. पूण मोगाच्या बाबा भयणानो, आमकां देवान गिन्यान दिलां, आमी शिकल्या जायतें बरें तें आपणावन हो उजवाड आज आमी वाद पेटयला ते कुशालकायेच्या आनंदाच्या जिविताक आमकां व्हरूंक. जें कितें हांव शिकलां तातूंतल्यान म्हजें जिवीत सोबीत करून, दुसऱ्याचें जिवीत सोबीत करून गोंय आमचें राखूंक, आमचो देश आमी सांबाळूंक ही कृपा आमी सांत आमकां मागुया. उबी रावया, आमचो भावार्थ बरोबर उच्चारून म्हणुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया. पवित्र आत्म्या उरी सांबाळलो, अंकवार मरयताय सल्मलो, हॉस्पिटलांत ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिलो, तो मेलेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात सोडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या सुव्यात बसला, पित्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कॅथॉलिक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकठांय, पात्रांचें बक्षणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गरजो बापा मुखार दवरुया. आमचो पाप साहेब, बिस्म साहेब, यादनीक आनी हेर मोठवाशी भावां भयणी जायतो बरो वावर शिक्षणाच्या मोडार करतात आनी करीत आसात. सोबार अडचण्यांक फुडो करतात तेन्ना पवित्र आत्म्याचें बळ आनी कृपा तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमच्या राष्ट्रीय फुडाऱ्यांनी शिकपाच्या मळार नव्यो येवजण्यो आनी कल्पना वापरूंक सोंपेपणां फावो करूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. शिक्षकांनी आपलो वेळ, जाणवाय आनी उमेद शिक्षणीक मळार सदांच दिवंक तयार आसूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. नवी शिक्षणीक येवजण नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी चालीक लावूंक आमचो सरकार जायतो प्रयत्न करता, तेन्ना सगळ्या नागरिकांच्या फायद्याक आनी उदारपसणाक उपकार तल्यो येवजण्यो मांडून हाडूंक देवाचो आदार आनी पवित्र आत्म्याची जाणवाय तांकां मागुया. शिक्षणाचो बरो वावर फुडें व्हरूंक आनी शिक्षण सगळ्यांक पावूंक आर्च डायसेसन बोर्ड ऑफ एड्युकेशन आनी डायसेसन सोसायटी ऑफ एड्युकेशन ही खातीं वावुरतात. ह्या खात्यांनी वावुरतल्यांक सगळ्यांक देवाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची खात्री कर. ओगेपणान आमच्यो खासक्यो गरजो देवा मुखार हाडुया. कधी करून जी भावां भयणां कश्टवतात, पिडेंत सोंसतात कोविड-19 लागून, आमच्याच खासगी प्रश्न, पिडा, अडचण्यो हुस्क्या कोंती आमच्या भुरग्यांक, आमच्या तरणाट्यांक बापाच्या हातांत घालुया. सर्वेस्परा देवा, आज आमी शिक्षणाच्या प्रशिश्टायेक भेटयलेलो आयतार पाळटाव, तेन्ना शिक्षणीक मळार वावुरतल्या सगल्यांक जो भाव दिसता भाशेन नीज गोवाय कर म्हूण आमी मागताव. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. तुझ्या पवित्र
करुया. म्हज्या भयणी बाबांनो, ह्या म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनाक आनी उलोवणी आमच्या आनी आपले पवित्र सभेच्या आदमाक सर्वेस्पोर मानून घेव. मोगाळ बापा, सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बोली आमी तुका समर्पिता. तुजे ओगुणीत पदवेन सोडवणेचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितांत आमकां अदीक अदीक वांटो दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोराक उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनीक सासनाच्या देवा, सोरूक काळी आनीक सोरूक ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगल्या प्रवाद्यांनी परगुटलें. उतरां वरत्या मोगान आंकवार मायेन ताका सांबाळलो. जुवावान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतूच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलोली ताका मेळूं आमी सगळीं गितां गावन वाकाडणेची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गेच्या सोळ दलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. आनी भक्तीपणान हे बागांत वांटो घेवंक वावरुया. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्रात्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कॉस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंदची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी खातलें पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनीक समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. गुडपोर गोठया तुझे पुनर्जीवन
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेव तोले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरमोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ह्या वेदी भोंवतून एकठांय जाल्ल्यांची आनी आमच्या आख्खे फिरगोजेंतल्या कुटुंबाची कोविड-19 एपिडेंत कश्टवतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती बागेवन जुजे तिचो पोती बागेवन धर्मदुता आनी सर्व काळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर बागेवन आग्नेस, बागेवन फ्रांशीक शावियर, बागेवन जुजे वाजा सांगाता सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनीक वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. अपुरबायेच्या भावा भयणांनो, जेजून शिकयलेले मागणे म्हणटा आसतना सगळे तरेचो काळोख जो आमच्या सरभोंवतणी आसा तो बापाच्या हातान घालुया. उजवाड आमच्या मदें आसूंक आमी मागुया. थंयसर शेतकामती बाबडे कश्टवतात, आपल्याचें जिवीत काळोखान घाली नाका म्हूण घडये ते मागतात. उजवाडाचें जिवीत सांबाळूंक सरकाराक विनंती करतात. हे वाटेन आमी कितले वस्तूचो काळोख पळयता तेन्ना आमी झुजता. थंयसर कालच्या दिसाक इलेक्शनां जाल्यान खंयचे वाटेन कहलें गिन्यान आमी वापरलां तें आमी नकळो. खंयच्या मनशाक विचून हाडून कसलो फुडार मुखार हाडूंक सोदता तें आनी 2 दिसांनी गोमतलें, फाल्यां गोमतलें म्हणून. हें सगळें जें कितें आसा आमच्या मदें काळोखाचें आसा तें पयस कर सायबा आनी उजवाडाचें आसा तें आमच्या जिवितांत हाडूंक आनी आमच्या गिन्यानांतल्यान आमी हो उजवाड दुसऱ्यांक दिवंक जेजून शिकयलेल्या मागण्यांत मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता जशी आमची पातकां बुगूस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या भंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशणांत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. तुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. तुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. माई मोखान एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटिले आमची देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटिले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचो सुवाड संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. तुमया म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळची.
प्रार्थुया. कोणवाड्या बापा, ह्या तुज्या देवीक जेवणाच्या बळान पातकांतले आमी सुटो आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी तयार जावं. हें आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. सर पदवेदार आनी काकुत्सारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तो उप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टवतले पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाडायेन आयकून घे. ही सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणाक येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बोड शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बाबा बिणानो, फकत उतर म्हजें एक दिन वासणीचें. ही मिसाची मांडावळ करपाक जावं 6:30 जावं आतां झोन 4 ते आमच्या भयणांनी त्रास घेतल्यात. हांगा कितेंच म्हजें दिनवास आनी बरे भाशेन ही मांडावळ जावच्या खातीर जायते उपाय घेतल्यात. म्हजे कितें दिनवास तुमकां जावं देवाचें उतर पोरगोटपी जावं गायन करपी वाजोवपी आमचो साव्यो आमचे पेलिजा हें सगळें बरे भाशेन जावपाक आमकां ते आदार दितात. वॉलंटियर्स आज जी कोण थोडी आयलीं आमच्या 6:30 मिसाक आनी आतां आमी कितेंच भाशेन दिनवासता आनी तुमकां सांगलेल्या प्रमाणे बरे भाशेन मिसांत वांटो घेवंक तुमी आमकां सहकार दिला. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं. बसूया. आतां वॉलंटियर्स दाखयतात ते भाशेन फुडें सरून आमी जेजूक काळजाक घेवचो.